उदकाचे इशू जाल्ले आमकां फाटल्या मार्च म्हयन्याच्यान आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम जाता आमच्या एरियेन. पयलीं स्टार्टींग जाली, पयलीं सुरवात जाली मेन रोडाची जी पायपलायन आसा पळय दुर्गा मोटर्सा कडेन, थंय ती पायपलायन पयलीं इलेक्ट्रिकल केबल घालता आसतना डॅमेज केली आनी तेज्या नंतर थंय त्या पायपलायनीन सगळी माती भितर घुसली. तेंच्यांनी डॅमेज केली बीन आनी ती रिपेर करिनासतना तशीच पुरयली. तेका लागून ते पायपलायनीन सगळी माती गेली आनी सगळी फुडें वचून रावपाक लागली. आनी जेन्ना जेन्ना उदक सोडटाले पळय तेन्ना तेन्ना लोकांच्या वॉटर मिटरा कडेन येवन ती शिरकोवपाक लागली इल्ली इल्ली माती आनी भितर पळय लोकांच्या घरांनी पळय उदक वयताले मिटरा कडेन थंय चोक जावपाक लागली. एवरी टायम आमी चोक जाता पळय तेन्ना 15 दिसांनी 10 दिसांनी सगळे जाण आपापली पायपलायनी क्लीन करून घेता मिटरा कडेन, परतूय तो प्रॉब्लेम जाता. अशें चालूच आसलें. तेज्या नंतर आतां फाटले 5 म्हयने जाले आमचें उदक सामकेंच स्टॉप जालां. आमी 100% सध्या 5 म्हयने जाले फक्त टँकरांचेर डिपेंड आसा. लोक आमकां परत परत कॉल करता, एज अ वॉर्ड मेंबर म्हाका कॉल करता, हांव इंजिनियरां कडेन फॉलोअप करता, जेई कडेन करता, एई कडेन करता. इवन हांव ह्या दिसांनी चीफ इंजिनियर आसा आमचो वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट मिस्टर बेंडे, तेंचे कडेन सुद्दां हांव फॉलोअप करीत आसा. सो तेंच्यांनी म्हाका अश्युरन्स दिला की करता म्हणून. आतां आमकां इंजिनियराक आमी मेळ्ळ्या सगळे लोक आनी इंजिनियरान सांगलां आमी थंय सायटीर या आनी थंय एई येतलो, खंय जेईन सांगलें एई येतलो थंय आनी प्लस ते हायवे ऑथॉरिटीचे इंजिनियर आसा तांकांय कोणाक आपयला खंय. सो थंय सायटीर वचोन म्हणटा ते आमी हें करुया, डिस्कशन फुडलें करुया. कितले लोकांक आनी खंयच्या एरियान आनी दुसरें म्हणजे हायवेक पळय जे ड्रेनेज आसा ती ड्रेनेजूय कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लेली आसा. काम करता आसतना ती डॅमेज केल्लेली आसा. इलेक्ट्रिकल केबल घालताना ती डॅमेज केल्ली ती ड्रेनेज आनी ते ड्रेनेज परत अजून रिपेर करूंक ना. आनी ते जो पर्यंत जायना ती ड्रेनेज एक्चुली इमिजिएटली रिपेर करपाची गरज आसा. जो पर्यंत ती ड्रेनेज रिपेर करिना न्हू तो पर्यंत ते पायपलायनीनी उदक माती वचपाचें चालूच उरतलें. परत परत पायपलायनी डॅमेज जाता. वी आर नॉट ब्लेमींग देम. आमी PWD वॉटर सप्लायच्या इंजिनियरांक ब्लेम करिना. कित्याक लागून ते करतात बाबडे कितलेदा ते म्हणून परत परत रिपेर करतले. तेणी म्हाका दिसता काय ना, म्हाकाच खबर आसा कमीच कमी म्हाका दिसता तेंच्यांनी 5 खेपे तरी रिपेर केला, 5 to 7 times. पूण परत परत डॅमेज जाता काम चालू आसतना. आनी कितें जाता इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टर पळय कोण आसा तेणी ती पायपलायनी डॅमेज करून उडयल्या, माती भितर सगळी गेल्या आनी तेणी आपलें काम सारकें करूंक ना. सो ओवरऑल हेजेर सगळो इवन आमचो MLA आसा तेणी सुद्दां हितून लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक सगळ्या डिपार्टमेंट जे आसा, हायवे ऑथॉरिटी आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा, मागीर वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आसा, ह्या सगळ्यां कडेन कॉर्डिनेट करून तेंची सगळ्यांची मिटींग MLAन कॉल आउट करून इवन एज अ वॉर्ड मेंबर म्हाकाय त्या मिटिंगेक आपोवचो, आमच्या थोड्या लोकांकूय आपोवचो आनी हो प्रॉब्लेम सॉल्व करून घेवपा जाय बेगीन. खंयच्या एरियात आनी कितले लोकांक इफेक्ट जाता? आमचे कशें आसा डिफरंट लोकेशनचेर लोकांक त्रास जाता. हॉटेल दुर्गा मोटर्स टील चंद्रगीत हॉटेल आतां कितें आसा सध्या कशें आसा दुर्गा मोटर्स आसा थंयच्यान पायपलायन डॅमेज जाल्लेली आसा. सो थंयच्यान पळय जी पायपलायन येयल्या ती चंद्रगीत हॉटेल एरिया, रुचिरा बार एंड रेस्टॉरंट, ही सगळे एरियेक आमकां कंप्लीट उदक सध्या 5 म्हयने जाले आमी टोटली टँकराचेर डिपेंड आसा. तेज्या शिवाय ऑडिट भवन एरिया आसा थंय बीन थोड्या घरांक आतां पळय मॅडम आसा आमच्या वांगडा तेंच्या बीन एका घराक उदक जाय तो तेंप जालो तिकाय बीन टँकर मागोवचे पडटा जायते खेपे. कित्याक त्या लायनीक सुद्दां उदक येता पळय ते सारकें प्रेशरान मेळना म्हणटा ती तांकां आनी तिजें घर लास्ट आसल्या कारणान तांकां मात्तूय उदक मेळना. सो परत परत तांकां टँकर मागोवचे पडटा. ओके, आतां तुमकां इन्स्पेक्शन करता म्हटल्यार इंजिनियरान सांगलां आतां आमी थंय सायटीर या आनी हायवे ऑथॉरिटीचे आसा तांकांय थंय आपयता म्हटल्यार तेय पावपाचे आसा. सो आमी थंय वचोन फुडलें कितें आसा तें डिस्कशन करतले, ते कितें म्हणटा तें आयकतले. 5 महिने जाले, कित्याक म्हणून डिले जाले? डिले म्हणजे पळय आमी तेंचे कडेन फॉलोअप करीत आसा. पूण ते आमकां कितें सांगता की हायवे पळय रोड चालू आमचे ब्रिजाचें काम चालू आसा आनी ताका लागून ट्राफीक ते वटेन खूब वाडलेलें आसा आनी ट्राफिकाक लागून म्हणटा तें आमकां काम करूंक मेळना. पूण तरी आसतना तेंच्यांनी
थोडे खेप केला काम म्हणजे कशें आसा तेंच्यांनी म्हाका ते सांगता त्या प्रमाणे 5 ते 7 खेपे तेंच्यांनी रिपेर केल्लेले आसा ते पूण ती आतां रिपेर करून परत परत कितलेदा रिपेर करतले ती पायपलायन कंप्लीट डॅमेज जाल्लेली आसा ती न्यू घालपाची गरज आसा आनी ते तेंच्यांनी आमकां करता म्हणून सांगलां. आमदारा कडेन तुमी कितक्या फावट गेलेले ह्या प्रकरणा खातीर? आमदारा कडेन जायते खेपे हांव उलयलां, जायते खेपे आमदाराक थंयचे व्हिडियोय धाडलेले आसा कितें प्रॉब्लेम जाता ते आमदाराक इवन हांवें थंयचे फोटोय धाडलेले आसा आनी आमदारान म्हाका वॉट्सॅपार रिप्लाय केला, थम्सूय धाडला तेणी करता म्हणून पूण आतां हे चालू आसा जायतो तेंप जालो सो हेजेर मातशें स्पीड अप करपाचें म्हणजे थम्स धाडीत रावलेलो तो हेच्या मदीं? आमकां कितें तरी सोल्युशन तेजेर जाय कित्याक लोक टोटली टँकराचेर डिपेंड रावंक शकना त्याच्या शिवाय लिकेज आमकां पळोवन वायट दिसता सामकें. उदक इतले लिकेज जाता रातचे डेली 10-11 सुमार इतले लोट येता उदकाचो सगळो म्हाज्या घराच्या फुडल्यान तेवटेन चंद्रगीत हॉटेलाच्या ऑपोजीट उदकाचो सगळे लिकेज जाता लोट सगळो रस्त्यार येता आनी फाटल्या दिसांनी थोडे लोक ते 2 व्हिलर म्हणजे कंटिन्यू लिकेज जाल्ल्या कारणान स्लिपरी जावन 2 व्हिलरीन लोक पडलेले आसा थंय. तुम्ही एक ड्रेनेज आसा पळय ती बीन PWDन रोडाचे हॉट मिक्सिंग काम करता आसतना ती क्रॉस ड्रेनेजूय पुरोवन उडयल्ली आसा आनी ती क्रॉस ड्रेनेज आतां ब्लॉक जाल्या कित्याक हायवेच्यान जी माती येता पळय मेन रोडाच्यान ड्रेनेजीन ती सगळी त्या क्रॉस ड्रेनेजीन भितर वचून चोक जाल्लेली आसा आनी आमी ते डायरेक्ट रोडाक हात लावंक शकना कित्याक तेजें काम केल्या PWDन हॉट मिक्सिंग आनी ते जर आमी जर पंचायतींच्यान फोडीत जाल्यार तो रोड डॅमेज जातलो आनी सद्या तो मेन रोड जाल्लो आसा कित्याक ब्रिजाचें काम चालू असल्या कारणान ट्राफीक सगळे हेवटेनच्यान डायवर्ट जाता. तुम्ही एक ओपोजिशन लिडर आसा म्हणून तुमच्या वॉर्डाचे आजच्या तारखेन सुद्दां काम फाटी उरलां अशें दिसता तुमकां? म्हाका खुबशी डिफिकल्टी येता पूण कितें आसा ह्या सगळ्या डिफिकल्टींचेर मात करूनच आमकां फुडें सरोंक जाय आनी ताका लागून हांव मागता की आमदारान सगळ्या आमची हायवे ऑथॉरिटी PWD वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आणि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ह्या तिनूय डिपार्टमेंटांच्या हेडान घेवचें तांकां आपोवचें आनी एक मिटींग घेवची एज अ रिप्रेझेंटेटीव म्हाकाय आपोवचो आनी हो प्रॉब्लेम सॉल्व करचो म्हणून मागता. आतां अथॉरिटीन कितें सांगलां तुमकां? कितक्या दिसांनी तुमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो? तेंच्यांनी सांगला न्यू पायपलायन घालता म्हणून आनी तें काम तेंच्यांनी ऑलरेडी चालू केलां म्हणटा ते पूण आतां 5 म्हयने जाले अजून प्रॉब्लेम सॉल्व जायना म्हणून आयज आमी सगळे त्या एरियांचे रेजिडेंट्स हांगासर येयल्ले तांकां मेळपाक लागून. आनी तरी जर तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना फुडलो स्टेप कितें आसतलो तुमचो? ह्या स्टेपा बद्दल आतांच काय परत टँकर हाडटले? कित्याक आमी होप करता की हो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो म्हणून कित्याक तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला आनी आतां सायटीर या म्हटलां तेणी थंय डिस्कशन करुया म्हणून सांगलां आमी आतां सायटीर या. थँक्यू सर.